आज आम्ही हांगा सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आज दामबाबाच्या देवळान हांगा सगळे जमल्या आणि हे जमपाचें कारण म्हणजे आज आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांकां आज ऑफिस सांबाळून म्हणजे देशाचो पुराय कारभार सांबाळून 12 वर्सां कंप्लीट जाता आणि त्या 12 वर्सां कंप्लीट जावन म्हणजे आनी एक दुसरो विक्रम म्हणटा तसो आज आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी हे लॉंगस्ट सर्वींग इलेक्टेड प्रायम मिनिस्टर जावन आसा। हाजे पयलीं जे जाले म्हणजे आयच्यान ते सगळ्यान लॉंगस्ट सर्वींग जाले ते दोनूय विक्रम म्हणटा तशें म्हाका दिसता आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी हांणी केले आनी ताज्या खातीर आज आमी सगळे कार्यकर्ते आज हांगचेच न्ही म्हाका दिसता आज देशभरातले कार्यकर्ते आज ह्या दिसाक आमी खंय तरी देवळान वचून नाल्यार आमी चर्चीन वचून नाल्यार मस्जिदान वचून आमी प्रत्येक कडेन तांच्या आरोग्या खातीर गाराणें घालता आनी हे गाराणें इतल्याच खातीर घालता की आज आमचे आदरणीय प्रधानमंत्रीन जे कार्य आज 12 वर्सांन केल्लें आसा तातूंत भितर आमकां सगळ्यांक दिसून येता की आमचो देश आज खूब व्हडल्या पावंड्याचेर पाविल्लो आसा म्हणजे आनी 27 भितर आमी 3ऱ्या पावंड्याचेर येतले असो हो सगळो देश आमचो आज वयर व्हरता आसतना प्रत्येक क्षेत्रांत ते डिजिटल क्षेत्र आसूं नाजाल्यार बाकीची इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आसूं ह्युमन डेव्हलपमेंट आसूं बाकीचो खंयच्याय बाबतींत तुमी आज पळोवपाक गेले जाल्यार आज भारत देश आज खूब फुडें गेल्लो आसा आनी ताजी म्हणजे आमी आज सुपर पावर जशें म्हणटात आज बाकीचे सगळे देश म्हणजे अमेरिके सारको देश आज भारताक सुपर पावर असो म्हणून फुडें जातली हे वळखुपाक लागिल्लो आसा। बाकीचे देश बी आमच्या फाटल्यान इतले खंबीरपणे उबे आसा हे फक्त एका मनशा खातीर ताच्या नेतृत्वा खातीर ताच्या पॉलिसीजा खातीर जाणे करून आमच्या पुराय देशा भितर आज एक वेगळीच क्रांती घेवन आयली म्हणजे प्रत्येक वर्गाच्या हाका सांबाळून घेवन म्हणजे युवा खातीर डिजिटल इंडिया जावं नाल्यार फिट इंडिया मुवमेंट जावं आमचो लोक हेल्थी उरचो ताच्या खातीर बाकीच्यो सगळ्यो येवजण्यो जावं हे सगळें करता आसतना आमकां सगळ्या देशवासियांक एक अभिमानान जगपाचो एक संदी आज आमच्या प्रायम मिनिस्टरान दिल्ली। आमी हाज्याय पयलींची सरकारां पळयल्या आनी हेंय सरकार पळयलां आज प्रत्येक जनता तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तोच न्ही आज सर्वसाधारण मनीस पासून आज गर्व महसूस करता की आमी आज भारता भितर रावता आनी आमचो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदी आसा आनी त्या एका मनशा खातीर आज आमी सगळे आज आमी सकाळी फुडें उठून कृष्णा देवळान गेले ओवळेश्वरान आतां हांगा आयले रातचे आमी गणपतीच्या देवळान वतले हे आमी वता आसतना थंयच्या लोकांनी आमकां सांगलें आमकांय दिसता की आदरणीय प्रधानमंत्रीच्या खातीर आमीय गाराणें घालपा जाय आमीय देवा कडेन साकडे घालतले की बरें तांकां आरोग्य लाभून फुडलीं आनी 10-15 वर्सां तेच प्रधानमंत्री आसून देश असोच विश्वगुरू जावपाच्या मार्गार आसा तो जावचो आनी ह्या खातीर आज सगळे आमी कार्यकर्ते हांगा जमिल्ले। नमस्कार। आयज एक खुशेची गजाल म्हटल्यार आमचे देशाचे पंतप्रधान आमचे श्री नरेंद्रजी मोदी 12 लॉंगस्ट सर्वींग एज अन प्रायम मिनिस्टर आनी आयज आमकां खूब खोशेची आमी सगळ्यांना आयज आमच्या देव दामोदराक तेज्या खातीर आशिर्वाद ब्लेसिंग घेवपा खातीर येयलेली। नरेंद्रजी मोदी हेंच्यांनी फ्रॉम युवा महिला आसूं नाल्यार खंयचो मनीस आसूं एवरी सिटीजनाक ही टच एवरी वन्स लायफ इन अ डिफरंट वे आनी तो आमच्या देशाचो जो बदल आसा जो इतले कार्य करता ते कार्य तेणी अशेंच फुडें व्हरचें। मे गॉड ब्लेस हिम इन ऑल ही डज आनी खूब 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 आयुश्य तेज्या खातीर मागता देव बरें करूं। नमस्कार। आयज आमी सगळीं वास्कोची भारतीय जनता पार्टी मंडळ तशेंच महिला मोर्चा युवा मोर्चा हांगा जमलेली आसा। आयज आमी दामोदर देवळान आमच्या प्रायम मिनिस्टर मोदीजी खातीर गाराणें घालपाक आयली की आतां 12 इयर्स कंप्लीट केल्ले आसा। सगळ्यांत लॉंगस्ट प्रायम मिनिस्टर म्हणून तेंची आयज प्रसिद्धी जाल्ली आसा। आयज देशभरात भरपूर उदरगतीची कामां जाल्ली आसा आनी त्याच्या मोदीजीच्या नेतृत्वा खाली देशभर उदरगतीचे वारे पसरलेले आसा। हांव तांकां खरेंच शुभेच्छा दिता की तांकां आनी सगळ्या महिला वर्गाच्या तर्फे तांकां मागता देवा कडेन की तांकां बरें आयुश्य आरोग्य आनी लाभचें म्हणून देव बरें करूं। त्वमेव माता पिता त्वमेव त्वमेव बन्धु सखा त्वमेव त्वमेव विद्या गुरु त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देवदेव कायेन वाचा मनसेवा बुद्ध्यात्मा व्यवहरितो करोमि यत्नं नारायणाय
जय जय दामोदर महाराज